आकाशवाणी पणजी सादर करता संगीत खेळ मोनशा जिवीत तुजें बरोवपी Fr.Nevil L.S.Gracias सादर करपी वेळेकार निर्मिती वेळ्ळे साश्टी गोंय निर्मिती सिंथिया रेगो मोनशा जिवीत तुजें देवान देणे म्हूण दिलोलें तूं कितें कोत्ता ताचें तें देवीक देणें तुजें मनशाक जिविता फायदो काड बेसांव आसतोलें देवाचें पूण तूं मनशा तुका जाय तें करून देवाचे उपदेश मोडटा संसार देंवचार कूड तुका सोतायता ताळणी तुका पातकान घालता ताकाचो गुलाम जावन तूं जियेता आपल्या वचलो कोण ना सोजमोता बऱ्याक सांगल्यार तूं आयकोना खाता पिता मोजा मारता फुडार तुजो कितें जातलो हे मनशा कोण जाय चिंता मनशा जिवीत तुजें बोजडें तें जायत पळय गेलां विस्वासी पोणाक मोल्ला तुका जाय तें तुवें केलां दुसऱ्याचो फायदो काडला जिवीत तुजें मेळयला थोडे आमचे मदले ओगुणांनी बोरले बेबदिकाय करूंकूच उरले जुगार खेळोन तांकां हार मेळोन जिवितान ते पोटवले थोडे गिरेस्कायेच्या फाटल्यान धांवोन पिडायेतूच ते कोश्टवले कोश्टोन भोवतूच तांकां हार मेवतूच सगळे तांकां सोडून गेले देखून मनशा जिवीत तुजें देवाक मानता जाल्यार पळे हसूया नाचूया मौज करूया दिसाचो म्हूण उगडास दवर आसो नाचो खुशालकायेन तूं मोजागोर संवसारायचो 4 दिसाचो म्हूण उगडास दवर आसो नाचो खुशालकायेन तूं मोजागोर मान पदवी वडपणे मोजे दुसरें नांव जूड मिनेजीस म्हटल्यार वळखता गांव सोदरेर बसला हुकूम दिता उंचातीचो मुनिसांव पोस्टोरी म्हाका आपलो सांगात दिता गिरेस्काय मोची उर्बा वाडयता सोरो म्हाका वचपा वयता हांव स्वर्गार आसा काय दिसता संवसारायचो 4 दिसाचो म्हूण उगडास दवर
खुशालकायेन तूं मोचा कर संवसाराचो 4 दिसांचो म्हूण उगडास दवर आसोन नाचोन खुशालकायेन तूं मोचा कर खायात पियात मुसा मारात मुसा खोरा संसार हो 4 दिसांचो खुशालकायेन उडना मारून सारपाचो लेट्स एन्जॉय लायफ हांव ज्यूड मेनेजीस डायरेक्टर ऑफ मेनेजीस ग्रुप ऑफ इंटरनॅशनल कंपनीज म्हजे लागीं मान पदवी व्हडपण आसला उसले जातीचो हांव संसार म्हजे मुठीन खेळटा म्हज्या उतराक बोळ आसा आमकां म्हणजे आमचे कंपनीक एक नवो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळा आनी तोच सेलिब्रेट करूंक हांवें ही पार्टी दवरल्या सो चियर्स Cheers. कम ऑन जॉनी कम ऑन म्हजो बापूय बेबदो आसलो आनी ताच्या पावलांनी चलोन वो ताचो पुतूय बेबदो जाला हांव कितलोय पियो पूण केन्नाच हालो ना हालता छा कितें म्हणटाय तूं तानिया तानिया म्हणजे ताळ न्ही हाचे दुसरें नांव म्हजे सुरोबायेक पडल्यार कोणूय थाळणीन पडटा जसो हांव हो ज्यूड पडला तसोच न्हय तानिया तूंच म्हजें सूख तूंच म्हजी सपनेली सपनां गळी लावणे एक दीस सकाळ जातले आनी तूं म्हज्या जिविताची राणी जातलें हो दीस केन्ना उदेतलो म्हूण हांव त्या दिसाची वाट पळयनूच आसा तानिया म्हजे लागीं मान पदवी व्हडपण आसा तें वापरून हांव तुका म्हज्या मोगान नाणयतलो रिली जूड येस सूख येवूं दूख येवूं पिडा आसूं भलायकी आसूं हांव तुका सदांच विस्वाशी रावतली आनी आनी सगळो तुजो मोग तूं म्हाकाच दितलें अशें सांगूंक सोदताय न्हय वय आनी तुजी ग्रेस काय उणें जावंक हांव केन्नाच दिवचो ना खरेंच रीच हांव रीच ग्रेस कायचेर उफेता चिंचेची पान आसुरीत पूण ही म्हजी ग्रेस काय केन्नाच उणी जावची ना फुडले 5 पिळगेक पासून ही म्हजी ग्रेस काय अशीच पुरो जातली मनशाच्यान 2 वडांचेर पांय दवरूंक जायना जोड हो कोण तो बाप्तीस म्हजो सेवक शाणेपणा बरी सांगता तो आं. तो म्हाका पासून सदांच कितें ना कितें सांगत आसता पूण ताचें कोण आयकता एका कानान आयकपाचें आनी दुसऱ्या कानान भायर घालपाचें बाप्तीस आयज कांय सांगचो ना सर हांव कितें सांगू तुजें जिवीत नियाळ कोर सर तूं देवा सरशिल्लो पयस पयस वसत आसा देव खंय आसा रे देव तूं तुज्या देवाक मानता आनी हांव ह्या संवसाराक मान दिता थोडेच दीस ह्या संवसारांतले आसोन खेळोन मोजेन सारपाचे तुका कुडूच न्हय सर पूण तुका ओतमोय आसा मेल्या उपरांत तूं खंय वेतलो अरे बाप्तीस मोरोंक खूब वेळ आसा म्हाका आतां संवसारांत म्हाका जाय तसलें जिवीत जियेतलो हे पळय हे म्हजे इश्ट जॉनी आनी रीच म्हाका सांगात दितात आनी हे तानिया मोजें जातलें मोजें आनी ती तुका एका दिसा सोडून गेली जाल्यार तो दीस केन्नाच येवचो ना आनी असलो दीस आयलो जाल्यार अरे हांव जूड म्हज्या दुडवाच्या बळार हांव त्या अदृश्टाचेर फोंट मारतलो फोंट आनीक वो तुजो इश्ट रीच म्हजे ग्रेस काय वरवीं सदांच तुज्या आदाराक रावतलो मिस्टर रीच तुजे गिरेस्काचेर चडूय उडो नाकाय आदले दीस विसरलोय तूं कसले ते एक पोन्नी सायकल घेवन तूं भोंवतालो ते दीस पूण आयज म्हज्या लागीं क्रूट आनी ग्रेस काय आसा कशी पूंज आयली वावर करून वो दुसऱ्याक चोरून नागोवन हांव गुरजेवंतांक आदार दितां हांगा तुवें डोनेशन दिता तें नांव मेळोवंक दुसऱ्यांनी तुका बरो म्हणूंक मनशा उजीर तुका मान मेळोत देवा मुखार तुका कितें मेळचें आसा परत तो देव आयलो देव नासतना ह्या संवसारांत एक काळी पासून आलो ना देवाक भियेत तो मनशा मदें सुफोळायेन जियेत आनी तूं जॉनी हांव बेबदो पूण दुसऱ्याच्या कुस्तार पियेना म्हज्याच कुस्तार पियेता हांव पूण दुसऱ्याक मात सोतायता सोतायता अरे कोणाक सोतायला तुज्या बायल भुरग्यांक आयज तुजे बेबदिकायेक लागून ती खूब उणेपण भोगता तुका लागून मान खाला घालून भोंवता ती तें म्हाका पडोंक ना हांवें तांकां कांयच उणें करूंक ना कितें उणें केलां तांकां
तानिया तूं कितें म्हणटाय? हो बाप्तिस्त हे आमकां सांगूंक तो कोण? तुमचेच भाशेन एक मनीस. पूण एक मनीस जेन्ना आपली वाट चुकता तेन्ना कोणे तरी बरी सुचना करून ताका जिविताची वाट दाखोवंक जाय. तानिया तूं तुज्या जूड सराक परत परत ताळणेत घालून हांगा येताय म्हूण हांव सांगूंक सोदता तूं? म्हाका पळोवन दुसरो ताळणेत पडटा जाल्यार हांव कितें करूं? मोर्यादीन न्हेसोंक शीक. पातळ घालून रून गोळ्याचें घालून मोटवें घालून तूं ताळण्याचें कारण जाता. बट दॅट्स माय स्टायल. तुज्या तोंडांतल्यान बरी उतरां भायर सरोनात. पूण सगळेंच पोसडपण, निर्मळपणाक तूं मान दिना. कसली ओस्तोरी तूं. जूड, वॉट्स दिस? तो बाप्तिस्त आमकां भाशणां दिता आनी तूं ओगीच आयकताय? तानिया स्वताची खबर. अगं आयकुचें सगल्याचें पूण कोचचें आपणाक जाय पळय तेंच. तो सांगत रावतलो पूण ताचें कोण आयकतलो? आमी आमचें जिवीत आमकां जाय तशें चालूच दवरुया. आतां ग्लास घेयात, तातूंत तुमकां जाय तें ओतयात. तो ग्लास उबारात आनी आपल्याक जाय तसलें जिवीत जियेतल्या मनशाची सावद उबारात. म्हणून Cheers! कास्तेलीन कोण गो? बेऱ्या हांव उबालदीन. उबाल दी न्हू. कास्तेली नाव मारून आयला दाव. काजारी पूण भुरगीं आमकां जावंक ना अजून. आयकोंक सारकें येना आसा बेपेतू. एक सांगल्यार दुसरें कितें दिता जबाबू. उबालदीन गाग म्हाका येता. हांव उलोवंक चुली कोकारा कोडेन पावता. हे उलोवप आयकोन लोक बेजार जाता. ती म्हणटा सगल्याचो हूंय हांव जीव खाता. दोगाय आमी काजार जालोली पूण एकामेकाची उजत काडूंक उचुल्ली. बोरी मनशां कोशी आमी जियोंक विसरली. कित्याक म्हणून देवान आमकां ओशी रोचली. का कित म्हूण गो? बरें आयको येना. का का आगो का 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 कोणा कावळे आपयता? तू तू तुका आ म्हाका? आगो म्हाका कास्तेलीन म्हणून जायना. का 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 कोत्ते ही मुगे घोरकान उबाल दी. तेका बरें उलयचें जायना. उतरां सामकी जरा जरा वयताय. आनी तूं बे बे बेबो हे म्हाका बेरो म्हणून सोदीत मेसता. म्हाका बरें आयको येना. आमी दोगांय घोव बायलां. हांव कास्तेलीन आनी तेजे गोरो मुद्दो पळ्ळें. हें उबाल दीन एकमेका पडना आमकां. जो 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 ओय झगडत आसताय. भुरगीं नाम बाळ जिवा पळय झाड. का का म्हाका उलो माताले. का का कास्तात बरे तुगे डायलॉगू. ओ चोय बा बा आगो आतां बा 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 कोमी आपयता गो. बा बा बातीस येयला. बातीस. अरे कास्तेलीन उबालदीन रस्त्यार कितें कोतात? तुमकां गोव बायलांक सामकेंच पडना. हांगाय रस्त्यार झगडटाली कितें? ओय तुमी आमी आमी हाय बरी जैन हायन दादोशी. ओ मेलो दादोश आसतलो. म्हाका तुका कित तुका? म्हाका तियात्रीस कोत मोको काजार जालोलो. हागे मोठ्या कित्याक उलयता गो? हिंग कोण बेरी नाय. तियात म्हणल्यार बरो क्लास आयलो. हांव तियात बरयतां. मनशा जिवीत तुजें. 2 कॉमेडियन जाय आसलोली. कुसलोली? अरे आमी आतांच सोक्कां फुडें उठोन दोगांय नांवोन भायर सोल्याय. कुसलो म्हणटा? आमकां गे मरे कॉमेडी करूंक साश्टी भाशेन उलोवपा जाता मुकोडे. बरें तुमचो इंटरव्यू घेता. पयलो करून दाखोवया म्हाका एक जोक. जोक जोक आहा आदलो एक रे मुगो जोक. उबाल दी तो गो.
कॉलरांचो ड्रेसां मिसता चोया एक कितको काना गत्ते जाण मरे कास्तेलीन सांग मुगो उबारली म्हाका एक ड्रेस जाय आसलोलो पूण म्हाका ब्लू नाका रेड नाका ग्रीन नाका आनी येल्लो नाका सोसरा बाबा कलर आहाय तितू तू एकूय कलर नाका मेळटलो हें म्हजी कानां घालूं येयला हेका सारकें दाखयता हांव ड्रेस जाय मुगो तुका मेळटलो पूण एक सोमरा मेळपाना मंगळारा मेळपाना बुधवारा मेळपाना सुमना तूं 7 दीस आहाय न्हू तितू एकूय दिसा मेळपाना आनी हुंच्याय दिसा यो आनी व्हर जाये तानिया तूं म्हज्या सुखान दुखान पिडीन भलायकेन विस्वासी रावतलें आनी सगळ्या तुज्या काळजान म्हजोच मोग करतलें म्हूण भास दिता. तूं म्हाका दुबावताय जूड. हांव तुजें आनी सासनाक तुजेंच आसतलें. तुका हांव दुबावना तानिया, पूण आयज मनशा परस मान पदवी आनी व्हडपणाक अदीक भोवमान आसा. अशें कित्याक म्हणटाय तूं? संवसाराची नदर मारल्यार अशेंच कितें दिसता. तानिया तूं म्हाका Don't be emotional, Jude. I'll be yours forever. Thanks. I'm proud of you, Tanya. I'm really proud of you. Sakar zatoli, oche kit lokal, mogan boteli, lokaci tona hata, ulon klaktoli, tanka kababa mi kideni toli. Jivit saurona, sukha ketna, avi sortona. पळय आयलो तुजो सेरमांवकार. बाप्तीस, बाजारांतल्यान आयज कसली खबर हाडल्या? तुमचीच खबर. आमची खबर? कसली? तुमचें जिवीत. आमच्या जिविताक कितें जालां? जे जिवीत तुम्ही जियेता तें देवाकूय मानोना आनी पेल्याकूय मानोना. अरे कितें वायट आसा आमच्या जिवितान? तुम्ही लग्न जावच्या आदीं बरोबर जियेतात. म्हाका तर खबर आसा, पूण आतां हे लोकांकूय कळना आनी लोकूय उलोवंक लागला. आनी कितें म्हणटात ते? आमी कशीं जियेतात तें लोकांक कित्याक पडलां? तांचें जिवीत सारकें आसा? तीं आपलें लिपयतात आनी दुसऱ्यांचें उस्तितात. तांचें पयलीं उस्तात म्हूण सांग तांकां, सगळीच घाण येतली. लोक म्हणटा ते बरें आसा, पूण बाप्तीस तूं कितें म्हणटा? आपणे रावचें हुंय नीट आनी दुसऱ्याक मारचें मीठ. हांवूय तेंच म्हणटा. सर एक सांग, तुमी लोकांक उलोवंक संदी कित्याक दितात? अशें तूं कित्याक म्हणटा? तुमी काजारी ना, वेळ येतोच जातली. पूण लग्न आदीं लग्न जाल्या भाशेन तुमी कित्याक जियेतात? दॅट्स मॉडर्न लायफ. लग्ना दिसाक तुमी एकामेकाक दिवंक येतात ते तुमचें निर्मळपण. हें तुमी कित्याक विसरल्यांत? वायट वो बरी ही वाट आमी विचून काडल्या आनी आमी चलतलीं. आतां तुमी हे भाशेन जियेतात ती लग्न जातोच कसलें दादोसपण उरलां तुमकां? दॅट्स नन ऑफ युअर बिझनेस. कूल डावन तानिया, कूल डावन. असले शर्मा मनीस जायते आयकता. कितले जाण आपले जिवीत नवसरतात.
सुका वेळार सोगलींच सांगात दिता, दुका वेळार पोळ काडटात. हे ते तू म्हाका म्हणटा? इज दिस फॉर मी? भलायकेन आसतना सोगली लागीं असतात, पिडे वेळार पयस धांवतात. हे यू, दॅट विल नॉट हॅपन. ही म्हजी उतरां सर. तूं नियाळून रडटलो. बापतीस तू म्हणूंक सोदता म्हजो मान पदवी वडपण खाला आपटतली आनी हांव जिवितांत सांडटलो म्हणून? ना बापतीस ना. तुज्या देवान म्हाका कांयच वायट करूंक जावचें ना. ओ, तुमी मीठ खातात, एका दिसाक झिरूल उदक पियेतली. हा? आवय कोण ताळली ग? टाळणी न्हय तान्या. काय बरें सोबीत म्हजें नांव. गांव कोणाक गे गांव? बेड्डो मिस्ता. म्हजो गांव कुरका. वारका? अगो वारका तर हांव रावता मुगो. कितेंय सांग आता. पूण आंकवा रेस्ट दिसना मुगो तूं. काजार बाय लेश दिसता. दॅट्स नन ऑफ युअर बिझनेस. जस्ट शट अप. शट आपू? वय शट आपूच हांव मुगेलो. ए हांव बरो दिसता ग. तू बरो दिसो वो ना दिसो, जुडाक हांवें म्हजो सांगाती म्हूण हांवें मानून घेतला. नाडला? म्हाका आनी नाडपाक गरज ना. जुडा नाड तोच पुरतें. यू आर अ नट. कोंकणीन शपदा सांगताय. आय एम एन इंग्लीश गर्ल. तुका उलोवंक जाता इंग्लीश? स्टायलिश? अगो तूं स्टायलिश जाल्यार म्हाका कितें कर म्हूण गो? इंग्लीश. इंग्लीश म्हणटा इंग्लीश? आवय कोट म्हणजे तूं म्हाका कोंकणीन कितेंय सांग, हांव तेंच तुका इंग्लिशीन सांगता. बरें, तूं केदनाचो आनी हांव केदनाचें? वॅन ऑफ यू अँड वॅन ऑफ आय गो. हावय, तुजी इंग्लीश आयकून हांव रानांत पडली. हियरिंग इंग्लीश योर्स, आय फेल इन द फॉरेस्ट. ओ म्हजो जीव खातलो. कसोय करून हाका धाडावंक जाय. ए मिशीन गायलाय कानाक. चौका पासून उलयलें आयकूं येता म्हाका. सुमार कोणाक बुजो. आतां मातशें मिशीन काण दवत काना तुलें. व्हेरी गुड. म्हजो मोबायल खंय आसा? मुगे बायल घरा गो आहा. हांव सोदीत रावतो म्हाका. फाटाफाट भोंव तूं म्हज्या. ओ नो, आय फॉरगॉट माय मोबायल एट होम. एक काम कर, एक ह्या नंबरार SMS धाडूंक जाय. मातशें म्हाका हेल्प कर न्हय. बरे भाशेन चेडो जाला हें इंग्लिशीन धाडूंक जाय. बरें, ह्या भुरग्या पायक SMS धाडपाचो? कोंकणीन न्हय इंग्लिशीन. कोण ते रेजीन? ते रेजीन तेगे बायल मुस्ता. बरें सांग. बरे भाशेन चेडो जाला. रावा. बरे म्हणजे गूड. भाशेन म्हणजे लँग्वेज. चेडो म्हणजे बॉय आनी जाला म्हणजे हॅपन. जालें. बरे भाशेन चेडो जाला म्हणजे गूड लँग्वेज बॉय हॅपन. हांगा न्हय पूण घरा वच आनी ही मेसेज धाड. बरें वयता. गेलो. ओ माय गॉड, गो कास्तेलीन गेलो आनीक आतां ताची गोरकान उबाल दिन येता. कित्याक हांसता? केक जाय? मोजे लागीं ना केक. केश आहा काय मुट्टा? हो, एक्सलंट. तू काजार जात मिस्ता? म्हाका वय तुका कितें जालां? म्हाका चड हुशार लोली. तुगे काजरा देड जावपाची. आर यू इन युअर सेन्सीस? उबाल दिन हांव काजार जायना. तू काजरा गरज ना. वाय डू यू से दॅट? बिकॉज यू आर ऑलरेडी मॅरीड. बरें सुबेड्डें मुगो तूं. हुशारूय हांव. जाल्यार म्हाका एक सांग, कानपूर आनी नागपूर हाचे मदें कितलें डिस्टन्स आसा? कानपूर आनी नागपूर हेंचे मदें एक वेतभर डिस्टन्स आहा. कशें? का इंग वयर आहाय आनी नाक सकयल इंग आहा आनी तेंच भितर एक वेतभर डिस्टन्स आहा. वाशमन. दुडवाचेर उफेतात आमी. एका काळार हांव गरीब, पूण आयज एक लाखपती. कसो रीच? कसो? दुडू वयर
वयते दुडू ना दुडू जिवीत कोडू जायते जोडू जायते मोडू जिवीत तुझे करतू गोडू दांत ते आसतना चोणे कावचे जिवो आसतना दुडू एकटावचे दुडवाच्या हा कुस्तार दीस मोजेन सारचे परत ते मेळचे ना दीस आताचे दुडू वयते दुडू ना दुडू जिवीत कोडू जायते जोडू जायते मोडू जिवीत तुझे करतू गोडू जिवीत तुझे करतू गोडू चोड कोण म्हणटा हांवें गिरेस्त काय चोरून लोकांक नागोवन पुजेला म्हणून पूण हांवें म्हज्या लागीं आसलें नासलें सगळें फायनान्स कंपनीन घातलें हातून इन्व्हेस्ट करून आयज दुडवाचे रूफ येता वय आनी तुज्या सांगण्यानी रिच हांवेंय म्हजे लागीं आसलेली सगळी गिरेस्तकाय ह्या फायनान्स कंपनीन घालून दवरल्या. त्यो कंपनी आमकां बरें इंट्रस्ट दितात आनी थोड्याच काळान आमकां ते दुडवाकार करून उडयतात. आयज आमच्या ह्या दुडवांनी आमकां जाय ते आमच्यान विकतें घेवं येता. ओ पळय बापतीस आयलो. दुडवांनी आमच्यान सगळें विकतें घेवंक जायना बापतीस? ना सर ना. रिच ओ बापतीस कितें उलयता? हांव रिच ग्रेस्त हांव ग्रेस्काय आसा म्हज्या लागीं. म्हजे ग्रेस्कायेन म्हज्यान म्हाका एक भांगाराची खाट घेवंक जाता. पूण तुज्यान न्हीद विकती घेवंक जायना. घर विकतें घेवंक जाता. पूण शांती आनी कुशालकाय विकती घेवंक जायना. जाय तसलें जेवण विकतें घेवंक जाता. पूण रूच विकती घेवंक जायना. मिस्टर रिच, जेन्ना तूं दुडवांची पुजा कोत्ता तेन्ना तूं देवाचो जागो गिरेस्कायक दिता. तुज्या लागीं कसली गिरेस्तकाय आसा? आसा तुज्या लागीं कसली तरी गिरेस्काय? वय, कसली? म्हजे भलायकेन बोललेली कूड म्हजी गिरेस्काय. हेल्थ इज वेल्थ. म्हजे कुडीची भलायकी सांबाळूंक भाजी पालो खाता. कूड सुडसुडीत उरोवंक पासोयेक वेता. एक्सरसायज कोत्ता. वेळार उठ्ठा न्हिदता आनी ही म्हजे भलायकेची गिरेस्कायाचो सांबाळ कोत्ता. तुमचे पोरी परतून परतून वयसाशी धांवना. घरांत रावून म्हजो दिसपटो वावर मोगान करून म्हजो दिसपटो जोडटा. आनी कसली गिरेस्तकाय आसा तुजे लागीं? शांती. तुमी गिरेस्त मनीस गिरेस्तकाय कशी वाडयतले हे दिसाचेच न्हय, रातचे पासून चिंतात. तुमकां न्हीद पडना पूण गिरेस्तकायेची चिंता ना म्हाका. हांव सुस्त न्हिदता आनी शांतिकायेन जियेता. बापतीस, अरे असो सगल्यांक शर्माव सांगत रावतलो पूण कोणूच आयकोचो ना तो. जरी तर एका मनशान म्हजी बरी सुचना आयकून आपलें जिवीत बदल्लें जाल्यार देवान म्हज्या सुचनांक मजुरी दिली म्हूण हांव सोजमतलों. आनी तुजी उतरां उमत्या कळशार उदक जाल्यार? हांव निराशी जावचो ना. प्रयत्न करीत रावतलो. एका कोडपार पासून उदकाचे तेंबे पडत रावल्यार ते फुटूंक पावता. चल रे, तुजे असले आयले कितले आनी गेले कितले. मिस्टर जूड म्हजो सर. हांव ताची आंगा मोगान सेवा करीत आयलां आनी सदांच कोत्तलो. आनी ताचेर कसलोय वायट वेळ आल्यार हांव ताका सोडटलो. त्यो फायनान्स कंपनी वरवीं म्हज्या लागीं गिरेस्तकाय वाडत आसात ती. राव, त्या फायनान्स कंपनीचेर चडूय पातये नाका. तांणी गिरेस्त मनशांक भिकारी केल्यात. तांचेर आमकां भरोसो आसा. तो आमकां देवाचेर पासून भरोसो ना. मिस्टर रिच, वयर उडयलेली लुती तुमच्या तोंडार पडना न्हू? हा? वोय हांव कास्तेलीन तुगे गोरकार आनी तूं उबालदीन मुगे गोरकान. उबालदीन सांग. आमकां तियात्रां नाचपा उमेद आहलोली पूण आम कोण तियात्रां गायनाय. आगो आमगे देफे चोयले आमकां कोण तियात्रां घेतलो? खेळां पासून घेच नाय. उबालदीन 1 लाख पूण आमकां आहलो जाल्यार तुगे जिबेचें आनी मुगे काना ऑपरेशन करून जातालें. सर्त काडल्या सर्तीक लागना आमकां. कास्तेलीन निमाण पाटी. बरें, तूं सांगत मो निमाण पाटी एक सर्त काडटा. हे पाट तरी नशीब उगड जाल्या चोया. मागीर आम बरी जात्री आमगे डायरेक्टरांगे लायन लागतल्यो. ओ चोय रीच येता. वयता भागो आमी येताय थिंगा हाय मुगो.
हूं वयता ह्या बऱ्या बारबरांनी दीस काडपाचे वयत हा? न्हू रीच येता ऐकलें हेंच आमी मुगो उबालदीन हिंग एक हेळ करया हेळ हाय कास्तेलीन हॅलो उबालदीन कितें करतात गो जोमणी वेले खेळ करात हांव पळयतां को को कोर मुरे हेडू करया मेस्त्री वयस बोमोय पावली बो मोय की तू बहुत दिसोता आ वयस के व्हडली बिल्डिंग उबालदी व्हडली बिल्डींग दिसती पडटाय तुका पूण तेंच हाटल्या झोंपड्यो आहाय त्यो दिसती पडाय त्या बिल्डिंगां रावतो त्या गिरेस्त मनशांनी त्या गरीब मनशां आदार केलो जाल्यार न्हू त्यो झोंपडी थिंग आयज आसपाच्योच न्हू गिरेस्तां मुगो उबालदी गरीबां पडलोले ना एक्सक्यूज मी तुमी म्हाका फालां मारतात आमी हेड कोत्ताली वेळ कोत्ताली तातूंत गिरेस्त मुनीस कसो आयलो तो गिरेस्त मुनीस हांव रीच म्हजें नांव आनी ती गरीब मनशां तुमी हेड काबारू जालो ना एणे आपणाचे गेले केदी कोमी केदें तातें घालता तें जाणा हांव पाव घेवपाक केन्ना पयशे आसनाय आमकडे आनी ऑपेरेसांव करूं आमकां पयशे कोण दितलो कसलें ऑपरेसांव आमगे दोगांय गेले ऑपरेसांव रे तेगे जिबेचें आनी मुगे कानाचें ऑपरेसांव कोतरी तेज्यान उलोवचें जातलें आनी म्हज्यान आयकोंक जातलें ऑपेरेसांव 1 लाख पटकूय 1 लाख जायो मिस्टर रीच तूं सामको करोडपती मरे हा 1 लाख म्हळ्यार तूं कांय न्हू जात जाल्यार तुज्यान आमकां 1 लाख दिवंक जाता आमी बरी जातरी मागीर आमी काम करून तुगे थोडें रीण फारीक कोतोली 1 लाख आनी तुमकां नेवर वयस तुवें जे भाशेन नेवर म्हूण तेजेर कळ्ळें म्हाका रीच तुका हितू गिरेस्त आसून केसो फायदो ह्या गरजेवंतां पावना जाल्यार हांव म्हजें नांव पोरगोट करूंक गिरेस्तकाय दितां जे जाग्याचेर म्हजें नांव पोरगोट जाता फातरीचेर म्हजें नांव घालतात तांकांच हांव डोनेशन दितां तुमकां दिल्यार कसलो फायदो आसा तांकां दिल्यार म्हजें नांव ते वयर काडटात पू देव मुखार तूं कितें मेळपा आहा चल कस्तेलीन आमी गारया आगो हेळो एंडींग केलो ना राव एंडींग करया कास्तेलीन कोण कास्तेलीन हांव तो गिरेस्त मनीस सगली म्हजी गिरेस्तकाय काबार जाली हांव लाचार जालो हांव गरीब जालो हो गरीब मनीस कोण तूं आनी तुजो शेवट वसोच जातलो ओ नो ओ येस जीवित हे तुझे मोसा मारून खुशाल सारपाचे फाल्यांचो दीस पडेला कोणे आयचो हो दीस हे तुका एक देणे या देण्याचो सदांच तूं फायदो काड आनीक मोजेन सहार गोरये कोडी गोरजेची ती जावंक दिवं नाकाय पाड वेळ येतोच खाला पडटले जिविताचे झाड ताची हादी मनशा
कापिये मोजा मार ताची आदी मुनशा कापिये मोजा मार ए जॉनी आनीक गे रे आनीक गे इलो गे म्हणटाय अरे तुजो तो बाप्तिस्ताचा तुजो सांबाळ करतलो पुरो हांवें घेतला तो म्हाका घरा वचोंक नाका हांव पियेतोच रोखडोच लोकांक लागता हांव मात आसोत रावता पियेलो म्हणटूच इतले तोरेचे बेबदे आसात न्हय थोडे मातशे जाले म्हणटूच सगळो गोरचो कूट लोकांक सांगून सोडटात थोडे टायट जातो जेविनात थोडे गाळयो सोंतात वायट उतरांनी पाचातात आनी वस्तू शेवटून मारतात पूण आमकां कोप शेकोयतोच सारकोच नेट येता ओबय येता रे बाबा बाप्तीस येता आतां तो सेरमांव सांगतलो तो सेरमांव सांगता आनी तूं आयकोता अरे आनी कितें करपाचें तो नासतना ह्या घरान मजान रावंक जाता आनी बाप्तीस आमगेर भुरगेपणी जावन आसा जानी ताजे असले मनीस आतां मेळ्ळो नात आनी तो कितें सांगता तें आमच्या बऱ्याकूच सांगता सर म्हजी गजाल कोत्ताले कितें म्हाका एक सांगात तुमी कित्याक सोरो पियेतात मोजे सोरो पियेल्यार बरी मोजा मारूंक जाता सोरो पियोन तुमकां कितें मेळटात टेन्शन पयस जाता कोण सांगता तितलोच मेळटो म्हाका सोऱ्याचे नशेंतलो निवळ जातोच टेन्शन अदीक वाडटा मागीर कितें करपाचें सोरो पियोत रावपाचें अरे सोरो पियो तो स्वर्गार आसा काय दिसता तुमी जिवे आसतना सोरो पियोनूच स्वर्ग पळयतात मागीर मरतोच स्वर्गार वचपाची आनी गॅरंटी ना आतां मजा आयकात कितें तें सोरो पियेतोच मन चलना रियली सोरो भलायकेची वाट लायता अशें सोरो जिवीत भावयता पूण आमचें जिवीत फुलयता सोरो कुटुंबाची शांती इबाडटा हांव तर लग्नूच जावंक ना पूण सर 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 तूं सर तूं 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 बरो आसा न्हय म्हजो पांय धरून म्हजो हात हालो ना मिस्टर जॉनी मातशें अँब्युलन्साक फोन कर 108 108 वय वय 100 केल्यार जायना अरे बाबा 100 केल्यार पुलीस येतले सायबा बोगोस मजा लागीं जायना बातीस तूच फोन कर हांव चल्लो म्हाका जोडी नाका बाबी म्हाका सोडी नाका सर भियेनाका हांव अँब्युलन्साक आपयता आनी तुका हॉस्पिटलान व्हरता जीसस हेल्प मी मोत्ता जाल्यार मोरोन दी म्हाका कित्याक पडना जूड ना जाल्यार आनी कोणूय पिवंक मेळटलो म्हाका ओ जो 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 ओ जॉनी म्हजें नांव जॉनी तो जूड आनीक हांव पियेता ताका काळजाचो आताक आयलो कितें त्या काळजो हांवें त्या केलो आतां केलो जाल्यार तूं त्याक सोण खंय तरी म्हज्यान तसलें पळोवंक जायना बोर आसतना तेंगे धांवता मरे तूं आतां दुयेंत पडटी कोण कोणा नाका न्ही रे बे बे ओय हांव बेबो तूं बे बे बेब न्हू तूं बेब दो बेबदो पियेला जायत पूण म्हजें गिन्यान बरें चलता ह्या वेळार म्हाका तूं कितेंय विचार हय जो जो जॉनी तूं केदो जालोलो बद्दियाक आनी केदो मोतलो मोरना दिसाक च्या हो बेब्द म्हळ्यार बरो हुशार आहा पेपरान ही घेवन भोंवता पेपरू भारी पेपर म्हळ्यार बोर उगडास येयलो उबाल दी पयर आमी सोर्त काडलो न्ही गो ती बेगां तूं घेवन भोंवता राव आं इचोय सोडता हा वा बरें आगो काल ड्रॉ जालें न्ही गो तेजें हाड हिंग दी मिस्टर जॉनी मातशें पेपर दी सापकोचो या
1,00,000 मेळटलो. येता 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 येयलो. येयलो कोण येयलो? अरे आमगे सर्ती नुमोर येयलो सर्तीचा. उर्रे उबालदीन आमक 1,00,000 सर्त हुंटोली. आगो आम लाखपोत जाली लाखपोती. देवा आर्गा ये पयशांनी मुगे जिबेचे आनी तुगे काना ऑपेरेसांव कोची. मागे आमी बोर जातोली. ही सोड तू म्हाका दी. अरे म्हाका दी. सर्त तुका दिवं कित्याक? तुमगे घरान हे सोडती पयशे 1,00,000 दवरू स्वात आसो नाका. मनीस तुका सांडीत पूण देव केन्ना सांडचो ना. देवान म्हाका बक्षिलो बाबतीस. वय सर. हांवें म्हज्या जिवितान खूब वायट केलें आनी बरें करपाचें सांडलें. अकस्मात काळजाचो हाताक आयलो म्हाका स्ट्रोक आयलो. 108 ॲम्ब्युलन्स हाडून वेळार तुका हॉस्पिटलान व्हेलो सर आनी तुजो जीव वाटवलो. तेन्ना हांवें म्हज्या जिविताचेर नियाळ केलो. म्हजे पातकार रोडलो हांव आनी फादरीक आपोवन खुमसार जालो. जरी हांव पिडेंत आसां तरी पूण त्या देवाचे कृपेन जियेता बाबतीस. सावकास सर, सावकास उलय सर, सावकास. दोतोरान सांगलां तुका सेकंड स्ट्रोक येवंक शकता म्हूण. जिवीत देणे वयते देवाचे जाय तशें जीवन हांवें इबाळ्ळे. पातोक मोजे म्हाका सोतावंक लागले. बोगसोणे मागून जिवीत नो सोडले. पूण आतां हांव चड कोतोता. सगल्यांनी साळ्ळा म्हणून दुखी जाता. मनीस पयस वचत पूण देवा मोगून भोंवता. बातिस्त आसा देवा कारगां दिता. जिवीत तेणे वयते देवाचे जाय तशें जिवन हांवें इबाळ्ळे. पातोक मोजे म्हाका सोतावंक लागले. बोगसोणे मागोन जिवीत नो सोडले. बोगसोणे मागोन जिवीत नो सोडले. तूं म्हजो विश्वासीत चाकर बाबतीस. म्हज्या बऱ्याक तूं म्हाका जाय तें सांगतालो पूण हांवें तुजें आयकलें ना. तुजें आयकलें जाल्यार ही म्हजी परिस्थिती अशी जावची नासली. बाबतीस तूं म्हाका सांडून गेलो जाल्यार. सर रडो नाकाय सर. मोरसोर हांव तुजी मोगान सेवा करतलो. म्हजे कुडीन जीव आसलो पर्यंत. हांवें तुका आयज पासून कांयच व्हडलेंशें दिवंक ना बाबतीस. पूण हांवें आदोगाताक आपोवन एक वील करून दवरला. म्हाका कितेंय जालें जाल्यार बाबतीस म्हजी सगळी गिरेस्तकाय
म्हजें सगळें भांगर घरदार भाटां बेसां खंयच्या इश्टाक तुवें दिवंक थारायल्यान? हें सगळें तुका बातीच तुका. म्हाका? वय तुका. आयज पासून लग्न जायनासतना भुरगेपणासान तूं म्हजी सेवा करीत आयला आनी आतां ही सगळी देणी वापरून तूं तूं तुजो फुडार पडजळीत कर बाबतीस. आनी ते तुजे इश्ट? कोण म्हजे इश्ट? कोण म्हजे इश्ट? हांव बरो आसलो तेन्ना म्हजें खावंक पिवंक मेळटालें तेन्ना ते सदांच आमगेर येताले आनी आतां हांव पिडेन पडटोच सगल्यांनी पळ काडलो बातीच. खरेंच सर, हॉस्पिटलांत ताण तुका घरा हाडल्यार 15 दीस जाले, पूण तुजो एकलो इश्ट तुजे खबरेक येवंक ना. ना म्हूण एक फोन ताणी करूंक ना. तांणी म्हाका सांडला जायत, पूण हांव तांकां सांडचो ना बाबतीस. फोन करून तांची खबर घेतलो हांव. बाबतीस मातशें नंबर डायल कर. कोणाचो सर? सुखान तशेंच दुखान, पिडेन तशेंच भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या जिवितान म्हजो मोग कोत्तली म्हूण सांगतलें पळय ताचो. बाबतीस स्पीकर चालूक दवर आनी आनी तूंय आयक. तानिया? वय. हॅलो हॅलो तानिया, कशें आसा? कोण जूड? वय. माय लव, सॉरी, तुजी खबरेक हांव पावोंकूच ना. कितें जालें तानिया? हांवें म्हजी कूड बाजारांत विकली. कितें? म्हजी कुडीची पातकां वाडत गेल्लीं. म्हज्या आंगाक कोट फुटलेल्या भाशेन जाल्लें. घरांतूच आसलें हांव. वेळ मेळटा तेन्ना जेरूल तुजे खबरेक येतलें. ओके देन, बाय. आतां दुसरो कोण? हांव गरीब जाल्यार म्हाका दुडवांची मदत मागोनासतना पासून पयशे दितलो म्हणटालो पळय ताका. ओ, रिच. होय. रिच? हाय, अरे कसो आसा? आदी सदांच येतालो तूं आमगेर, ह्या दिसांनी खबरूच ना रे तुजी. कितें सांगो जूड, म्हजे सगळे दुडू गेले. त्यो फायनान्स कंपनी बंद पडल्यो. अरे सगळे म्हजे दुडू घेवन पळोवन गेले. हांव गरीब जालो. आतां हांवें एडवोकेट काडला, तांचेर केस घातल्या. इतलें म्हणसर हांव बिजी उरलो आनी तुजे खबरेक पावोंक ना. आतां पासून अपूय कोर्टांतूच आसा. बरें बरें बरें, जुईज आयलो. मागीर फोन कोत्ता. दवरतां, बाय. आनी कोण उरला सर? जॉनी. म्हाका पिवंक शिकयला पळय तो जॉनी. जॉनी? हॅलो हॅलो जॉनी. अरे अरे पिरगोत आसो. कितें जालां? कितें जालां? तकली फुटली. तकली फुटली? कशी? पिवन घरा वेताना खाला पडलो. तकलेचे ऑपरेशन केला. तकली सारकी चलोना. आतां परत फोडूंक लागली. फोन दवरता सर. अरे आमचे कुशालकायेक लागून हांवें कितें कितें करूंक ना जायत. पूण जेन्ना म्हाका तांची गरज आसली तेन्ना तेन्ना तीच पयस गेली. पयस. मनीस जात ती. देवाचे देणे उपकारा विणे. वातीस सर, म्हजेर वायट दीस आयले आनी हांव देवाक लागीं आयलो. पातकाचे बोगसणे मागले आनी आनी नितळ जालो हांव. ती वांकडे उलीचेर नीट पुरयता. सर, तुजे खातीर हांव खूब खुशाल जाता. तरी पूण हे इश्ट म्हजेर अशें कशें पडटले रे ते? कित्याक तांणी ह्या वेळार म्हजे बेपरवा केली? कित्याक ते म्हजे सोशिल्ले पयस रावले बातीस? हांव खंय चुकलो? खंय चुकलो? सर रडो नकाय. सर रडो नकाय. फुगार जाय नकाय. सर धीर घे. सर धीर घे. म्हाका सर म्हाका कितें जाताशें दिसता. सर सर बाबतीस, सर बाबतीस, सर म्हाका कितें जाता बाबतीस.
सर तुका कांयच सांगूंक जायना सर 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 हांव तुका मरोंक दिवचो ना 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 सर तू म्हाका सोडून गेलोय सर असले नसले म्हज्या नांवार करून तू कित्याक केलोय सर म्हाका तुजी कितेंच काय नाका म्हाका तू जाय सर तुजी मोगान सेवा करूंक जाय सर सर उबालदी तूं जियेत त्या दोन संवसारां तुगे पावल स्वर्गा राज्यांत मनशा जिवीत तुजे कोई पावला ते तूं नियाळ कोर संवसारान आसतना स्वर्गाचेर दोळो तुजो दवर देवाची आज्ञा पाळून जिवीत शेगुणांनी बोर मरण आमकां केन्ना येतलें देवा कृपेची जोर देंवचार संवसारांनी कूड तुका पातकान ओडटा पातकांतलो पायर सोडूंक जायना अशें तूं चिंतूं नाका तुजो दोन एक दीस निमणो दीस म्हूण जिवूंक विसरो नाका मनशा जिवीत तुजें आयजूच न्हू सोर फाल्यां रावोंक नाका मान पदवी व्हड पोंटे खूंय आतां गेले जायत दुडवाचेर उडटाले उडयले म्हूण आतां रोडटाय बेबदी काय करताले हे आतां खूंय आसाय देखूनचीत मनशा जिवीत खूंय पावला तें वेळ तुजो वगडाय ना काय देखूनचीत मनशा जिवीत खूंय पावला तें वेळ तुजो वगडाय ना काय चल मुगो उबालदी बरें जिवीत ह्या संवसारां तूं पावतो स्वर्गा राज्यांत आतां आयको येत तुका नुरे कास्तेलीन वय गो उबालदी आनी तुगे तें गा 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 कोता तें गेलो ना कास्तेलीन जाण मुरे तूं देव मोन चोयन दोन दीत हुंय आमी सोर्त काडली आनी आमगे सोर्ती 1,00,000 लागोलो आनी त्या पयशांनी आमी तुगे जिबेचें आनी मुगे काना ऑपरेशन केलें आतां तुका सारकें आयको येता आनी म्हाका सारकें उलोवपा जाता देवार गा सर म्हाका एक सुरो सांडून गेलोय रे सर तूं म्हाका सांडून गेल्यार एक म्हयनो जालो मरे सर आतां हांव मोगान कोणाची सेवा करतलो सर बाप्तिस्त हांव तान्या म्हजे दुखेस्त बुजवण तुका बाप्तीस हांव रीच जूड आमकां सोडून वचत म्हणून हांवें केन्नाच चिंतूंक ना बाप्तीस हांव जॉनी देवा लागीं जुडाक हांव सासणाचें सूख मागतां तुमी हांगा कित्याक आयल्यात सराची खोट इश्टा म्हूण लोकांक दाखोवंक आयल्यात म्हाका नाका तुमची पुजवण सर अकस्मात पिडेन पडत ताका हॉस्पिटलांत व्हेलो बरो जावन तो परत घरा आयलो तुमचो उगडास काळीत आसलो पेटेक पावना जाल्यार एक फोन तरी करून ताची खबर घेतली म्हूण आशेन रावतालो
आम्ही चुकली. वय आम्ही चुकली. वय बाप्तीस आम्ही चुकली. तुमच्या चितून रडटा आसतना ताका दुसरो स्ट्रोक येवन तोय सोंपलो. Baptist, I'm sorry, Baptist. ताचे पासत रडो नाकात. आपले पातकी जिवीत नियाळून ताणे आपले पातकाचे देवाचे बोगसणे मागले आनी आयज तो स्वर्गार पावला म्हूण म्हज्यान खात्रीन सांगू येता. ताचे पासत रडो नाकात. तुमचे पासत रडात. आज तुमचे मदलो एकलो मेलो जाल्यार खंय वेतलो. तुमचे जिवीत नवसरात आनी मरणान सदांच तयार रावात. देखून आयजूच तियाळ कर. मनशा जिवीत तुजे. मनशा जिवीत तुजें धुल्ले तुल्यान तें आयलेलें. सासनाक रावोक येवंक ना धुल्लेन परत वेतेलें. पूण बरें जिवीत जियेल्यार हें सर्गी सुखाक पावतेलें. पिडा कुश्टा वेळार देवाचो उगडास येता. बऱ्या वेळार देवाक कोण जाय सोदता. रात पयसातूच देवाक कोणशाक मागता आनी परत पातोक आदारता. मरण ते आमकां चोरा पोरी येता आनी जिवीत आमचें चोरून वता. बरें केल्यार तूं स्वर्गार पावता ना तर देवाचे कास्तीक सापडटा. देखून मनशा जिवितान तुज्या बरी गोवायकी दीक विसरो नाका. तुम्ही ऐकताले संगीत खेळ मनशा जिवीत तुजे. हातून भाग घेवपी कलाकार जूड मेनेझिस, प्रदीप नाईक, तान्या, इलेन पिंटो, जॉनी, एंथनी सॅन फेर्नांडीस, रिच कॅजिटन दे काकोरा, बाप्तिस्ट रोसारियो बोतेलियो, कास्टेलिन रुपेश जोगले आणि उबाल्दीन जॅस्मिन रॉड्रिगीस. संगीताचो साथ ट्रम्पेट नॉल्वर्ट कोता, सॅक्सोफोन मिगेल आरामोल, कीबोर्ड्स जेम्स वाज, बेस गिटार जेफ्री डिसोजा आणि ड्रम्स झेवियर दी मोइरा. तर तुम्ही ऐकलो संगीत खेळ मनशा जिवीत तुजे. बरोवपी Fr.Nevil L.S.Gracias. सादर करपी वेळ्ळेकार निर्मिती वेळ्ळे साश्टी गोंय आणि निर्मिती सिंथिया रेगो.